जेन्ना 2012 जेन्ना सरकार बदललो आनी ह्या सरकाराची जी काम करपाची स्टायल पळयली, आमचो छत्रपती मनोहरभाई पर्रीकर, हांव सदांच ताका छत्रपती म्हणटा, इज सारकें इज डिफरंट स्टायल, वर्किंग स्टायल फ्रॉम एडमिनिस्ट्रेशन धरलेलें सगळें मीन्स डेव्हलपमेंट मीन्स हीज व्यूज वेर कंप्लिटली टू चेंज द इफेक्ट ऑफ गोवा. आनी तशेंच जेन्ना हांव 2013 चेअरमॅन जालो मडगांव म्युनिसिपालिटीचो, आनी आय वॉज फेसींग लॉट ऑफ प्रॉब्लेम्स. आनी ती प्रॉब्लेम जेन्ना पळय हांव घेवन वयतालो, म्हजो बाबूश डेप्युटी चीफ मिनिस्टर फ्रांसीस डिसोजा, so he used to give such a solution to solve that problems. कित्याक तुमकां आज खबर आसतलें, जी मडगांव म्युनिसिपालिटी म्हणटा ती एक गोंयभर एक कॉमर्शियल सेंटर आसलेल्या कारणान थंय तुका ओडपी एक क्रॅप मेंटेलिटी जायते आसा. सर तसले हितून सुद्दां म्हाका जायते पडे तेणें ते कडेन रातचे 12 आसूं नाजाल्यार 11 आसूं केन्ना हांव ताका फोन करून डिस्टर्ब करतालो एज अ चेअरमॅन आनी एज अ अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर. म्हाका कशें फुडें वे कितें, सो यूज टू ऑलवेज गायड मी. आनी फ्रॉम एडमिनिस्ट्रेशन सायड हांवें पळयलें की म्हाका दिसता अशें एडमिनिस्ट्रेशन जें आतां BJP कडेन जें चलता तें म्हाका दिसता आमगे गोंय जालें तेन्ना सुद्दां जावं ना. ते केसीक आनी हेका बद्दल कांय संबंद ना. आनी मेन ते केसी बद्दल लुईस बर्जराचे इट इज ऑलमोस्ट हॅड गिवन मी द बेल ऑल्सो फॉर दॅट. आनी ती म्हाका कोर्टान ऑलरेडी तेजें म्हाका भायर दवरलेलो आसा. ती एक व्यक्ती आहा तेणें खंयचोय मतदारसंघ म्हाका येता पळय तसली व्यक्ती ती. आनी फातोर्डा म्हाका येता, कुडतरी म्हाका येता, आनी मडगांवय म्हाका येता. म्हणटकच कोणें अंदाज काडपाची गरज ना. तेणें म्हटलं तेजें काम पळोवन तो कार्यकर्ते कितके भितर खंयचे घेता ते पळोवन तेजें इवॅल्युएशन जातलें पक्षा कडसून. पूण मान्य करचें पडटलें ते स्ट्रॉंग पॉलिटिकल व्यक्ती म्हणून. यू हॅव टू एक्सेप्ट इट. तेजे फाटलो कारभार आहा तो पळोवन, फाटली वाटचाल आहा ती पळोवन, ताका सपोर्ट पब्लिकान आहा तो पळोवन म्हाका दिसता एक भाजपाक तो मोठो एसेट. आर्थुराचे मडगांव, फातोड्डे आनी कुडतरेचे 1,500 कार्यकर्ते BJPन वचपाची शक्यताय आसा. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस.